खाप्रेश्वराचे देवूळ आशिल्ले थंयच बांदपा विशीं देवस्थान समिती फाल्यां घेता प्रसाद. आदलो प्रसाद खाप्रेश्वराक हालोवपाचो ना म्हूण एक गट सोदतात दुसरी सुवात. म्हादय डायव्हर्जनाक कर्नाटकाचे बजेट. गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा आमी सिरियस, तांच्या बजेटाचेर कित्याक उलोवं. विजयाची सरकाराचेर चढाई. मायकल म्हणटा डायव्हर्जन आदी मोडात. जलशक्ती मंत्रालयान म्हादय प्रवाहाचेर रिते पोस्ट भरूंक परिपत्रक केलें जारी. सद्याचे कितलेशेच अधिकारी रिटायरमेंटार, अर्ज करूंक 3 राज्यांक 45 दीस. 1 एप्रिल सावन शैक्षणीक वर्स सुरू करपाचो निर्णय फाटीं घेवचो. कांय पालक हायकोर्टात जाप दिवंक 2 सप्तकाचो प्राच. एजी म्हणटा बाकीच्या राज्यांनी सिस्टम लागू. कमी दरात टीसीपी लँड कन्व्हर्जनाच्यो 46 केशी. गोंय सरकाराचो रिपोर्ट हायकोर्टा मुखार. सरकाराक खंय 16 कोटी लुकसाण वसुली जातली. औरंगजेबाची कबर काडपाक महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री फडणवीसाचो तेंको. मात जे करपाचें तें खंय कायद्याक धरून. काँग्रेस राजवटीक कबरीक एएसआय स्टेटस. आयपीएलाचो आदलो मुखेली फरारी ललित मोदीचो पासपोर्ट रद्द करपाचे वानातूच्या प्रधानमंत्र्याचे निर्देश. वर्स 2010 सावन ललित मोदी आसा फरारी. मार्क कार्नी कॅनडाचो फुडलो प्रधानमंत्री. जुस्तीन त्रुदोची राजवट सोंपली. भारत आनी कॅनडा मदीं त्रुदो आनी ताचे समर्थक खालिस्तानाक लागून इबाडिल्ले संबंद सुधारपाची चिन्हां. छत्तीसगडचो आदलो मुख्यमंत्री काँग्रेस फुडारी भूपेश बघेलाच्या घरा मोठ्या प्रमाणात कॅश. ईडीची कारवाय, इलेक्ट्रॉनिक गॅजेट्स जप्त. रशियात सुडाचो हिंसाचार. 2 दिसाच्या हिंसाचारात 1000 वयर सोंपले. आदलो अध्यक्ष असादाचे समर्थक आनी विरोधी गटाचो हिंसाचार.